दिवचले येरादारी आणि बाजारातले सोप्याचे दर वाडीचो प्रश्न दिवचलकारांक सतायतात। सोपो वाडला अशी विक्रेत्यांची कागाळ, जाल्यार सोपो वाडोवंकूच ना अशें दिवचल पालिकेच्या नगराध्यक्षान सांगला। हेर शहराप्रमाणे दिवचले चवथीचो बाजार भरला। लोकांची गर्दी दिसा मातशी वाडत चल्ल्या, पूण वाहनां पार करपाक सुवात कमी पडटा, येरादारी वाडल्या। लोक स्वताची वाहनां घेवन भोंवतात, देखून वाहनांची गचमुड्डी पळोवपाक मेळटा। हे जाग्यार घालपाचें उतर नगराध्यक्ष कुंदन फळारीन दिलां। आज चतुर्थी खातीर जे म्युन्सिपालिटीन अरेंजमेंट केला, ट्रॅफिक अरेंजमेंट आणि सोपो अरेंजमेंट केला, ते कशें कितें केलां तुमी? आमी जवळ आमी सगळे ट्रॅफिक सेल आणि सगळे आमी कावन्सिलर सगळे आमी एक बरे मिटींग घेतली। ती रुटीन आमची मिटींग आसता, तेतून आमी ठरयलें की जे लास्ट 2 दीस आसा तेन्ना आमी सगळ्यो गेटी हाडून, फूल मार्केटाच्यो गेटी हाडून 4 व्हिलर आणि 2 व्हिलर हांकां वयपाक भितर दिवपाचें ना। कित्याक सगळ्यांक त्रास जाता, 2 व्हिलर खंयच्याकय फास्ट चलयता लोकांक तेजो अडखळो निर्माण जावं शकता। म्हणून आमी डिसिजन घेतलें की विथ द हेल्प ऑफ आमचे ट्रॅफिक सेल की आमी प्रत्येक गेटीचेर तेंचो ट्रॅफिक सेलाचो मनीस आसतलो, पुलीस आसतलो आणि आमचो म्युन्सिपालिटीचो एक मनीस आसतलो आणि सगळे आमी भितर 2 व्हिलर बीन अलाउड करचे ना। हांव एकूच विनंती करता की सगळे बिचोले वासियांक की हे डिसिजनाक सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें आणि बरे भशेन जी वेवस्था आमी लायल्या तेजो फायदो घेवचो। भर चवथी कडेन सोपो वाडयल्ल्यान विक्रेत्यां मदीं निरशेणी आनी नाराजी पातळ्ळ्या, पूण सोपो वाडोवंकच ना अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारीन सांगलें। जाल्यार कांय फळां विक्रेत्यांनी आपलो अनुभव सांगलो, ऐकात। सोपो वाडोवंक ना, आसा तसोच आसा, म्हणजे रेग्युलर असतो तसोच घेतला। सोपो वाडला म्हणजे तिने एक पिशवी हाडली, तिचे 200 काढले। म्हणटकीर हांव थंय पावलो, ताका विचारलें तूं तिचे एके पिशवेचे 200 काडटा, कितें म्हणून काडटा तूं 200? 100 काड म्हटलें। 200 काडटा एकदम, तुका कोणी खबर दिना काय विचार। नाही, आणि अरेंजमेंट कशें कितें केला? अरेंजमेंट ह्या फावटी ह्या फावटी काय ना, फक्त तांकां ते अरेंजमेंट तेंचो काय ना आनी अरेंजमेंट काय ना। आतां ते गाडये बिडये हे करतात, येतात रावतात, वयता गाडयो बंद केल्या का बंद करूं ना? केल्ल्यो सकाळी, आतां आमी काय वचोंक ना, सकाळी केल्ल्यो बंद, कोणाक घेयनात ते, पूण अर्जंट जालें स्कूटर थोडी आणि सोपो वाडला। सोपो वाडला म्हणजे ते सांगतात की ते एके पिशवीचे 200 काडप। हांवें ताका सांगलें की तेचे पयशे परत दी म्हटले 200। तिने काडले 100 दिले, वयल्यान म्हाजे 150 गेले। ओके। गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार।